Welcome back to Ingwa News. Hundreds of people gathered in Shiolim to pay their last respect to BJP Zilla Panchayat member Narayan Mandrekar. Family members, party workers, leaders, and residents attended the final rites, recalling his contribution to the community and public service. His dismiss has mourned as a significant loss for the constituency and the BJP. सगळे करपा खातीर तत्परतेन फुडें घेतालो. इट इज अ बीग लॉस फॉर द पार्टी आनी बीग लॉस फॉर द शोले झेडपी आनी हांव ताज्या आत्म्याक शांती लाभता. मांद्रेकार जो इतलो बरो मनीस आसलो, असले मनीस आनीक देवान दिवचे आमकां लोकांची सेवा करपाक. आनी असलो मनीस इतले यंग एजीर वचप आमकां दुख्ख जाता, सगल्यांक दुख्ख जाता. वर्गीस नारायण मांद्रेकर तुजे काल मॅसिव हार्ट अटॅक येवन तुजी डॅथ जाली. भारतीय जनता पार्टीचो खूब सिनियर कार्यकर्तो. ॲट प्रेझेंट झेडपी भारतीय जनता पार्टी खातीर शिवोले मतदारसंघात आनी बाकीच्या ह्या पुराय परिसरात सातत्यान काम करीत. भारतीय जनता पार्टी खातीर म्हज्याय कडेन खूब लागचे संबंद आशिल्ले तेजे. ह्या पुराय परिसरात देवस्थानचें काम आसूं किंवा सामाजीक कामां आसूं सगळे करपा खातीर तत्परतेन फुडें घेतालो. इट इज अ बीग लॉस फॉर द पार्टी आनी बीग लॉस फॉर द शिवोले झेडपी आनी हांव ताज्या आत्म्याक शांती लाभता. तांच्या घरच्या दुख्खांत हांव सहभागी आसा. हांव परत एकदां म्हणजे देवा लागीं मागता की ताज्या आत्म्याक शांती लाभता. अ व्हेरी डियर फ्रेंड आनी आदलो आमचे वांगडचो झेडपी त्या टायमारसून आनी आख्या गांवा खातीर अंजुना, वागातोर, शापोरा, आमच्या आसागांव, बेल्ला काणका हेच्या खातीर काम करपी तो आनी तेजी बायल. अशी ती झेडपी जावन गेली तेजी बायल, आतां तो झेडपी जालो. पूण सदांच लोकां खातीर काम करपी आनी वावुरपी. कितें जालें जाल्यार फोन मारपी, हें मातशें काम आपल्या कडेन जायना, मातशें तूं कर. असो मनीस आमकां आयज सोडून गेलो. हांव देवा लागीं मागता तेजे आत्म्याक शांती दिवची आनी मागता हांव मांद्रेकार जो इतलो बरो मनीस आसलो, असले मनीस आनीक देवान दिवचे आमकां लोकांची सेवा करपाक. आनी एकदां कॉन्डोलन्सीस टू ऑल हीज फॅमिली, तेज्या आख्खे फॅमिलीक जी दुकान आहा तांकां कॉन्डोलन्सीस दिता हांव आख्खे शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या नांवान, आमच्या कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या नांवान. आमचो भारतीय जनता पार्टीचो एक बरो कार्यकर्तो, जुनो कार्यकर्तो, जो जिल्हा पंचायतीचो सदस्य जालो. तेच्या पयलीं ती बायल जिल्हा पंचायत सदस्य आसलेली. भारतीय जनता पार्टीच्या वेगवेगळ्या पोझिशनीचेरूय ताणें काम केलें. सदांच पार्टीचो सच्चा कार्यकर्तो. तेचें काल दुख्खद निधन जालें आनी एक पार्टीक भरपूर गोंय आसत किंवा हो मतदारसंघ लॉस जाल्लो आसा. हांव देवा कडेन मागता की तेच्या आत्म्याक शांती लाभची आनी तेच्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपाचें देवान तांकां एक ताकद दिली. आज आमचा मित्र नारायण मांद्रेकर आमच्या बरोबर सदांच भजनां, ह्या ज्या अंजुनाचो आवाड किंवा आरतोरा हें आसा पळय तो सगळ्याक सहभागी आसतालो. पण आज तो आमच्यान ना. आमकां खूब तेज्या बद्दल दुख्ख जाता आनी तें दुख्ख व्यक्त करता की तेच्या आत्म्याक देवान शांती दिवची. आम्ही सगळे श्री दत्त पद्मनाभ पीठाचे शिष्य पूज्य सद्गुरूंच्या चरणी प्रार्थना करता की ह्या पवित्र आत्म्याक शांती लाभची आणि तांच्या कुटुंबाक हो जो धक्को आसा तो पचोवपाक तांकां शक्ती दिवची आणि सद्गुरूंचे आशिर्वाद त्यांच्या सदैव कुटुंबार रावचे. म्हणजे ताका सांगचें थोडक्यात म्हणलें हें व्हडलें मेजर लॉस आनी मेजर लॉस म्हाका दिसना कोणी भरून काडूंक शकता हें कळ्ळें. आनी हांव तुजे फॅमिलीक तांकां देवा कडेन मागता की तेंचे आरोग्य ताका सारकें दवरचें, बरें दवरचें आनी म्हाज्या मनाक काळजांच्यान श्रद्धांजली. असलो मनीस मेळपाक आमकां खूब कठीण. ह्या हितूर आपलो धंदो सोडून समाजाचें कार्य करप, समाजाचें काम करून लोकांक लागीं करप हें चड गरजेचें आशिल्लें. तें ताणें करून केलें. आमी आमच्या समाजाचे वतीन श्रद्धांजली वयता कित्याक हे असले मनीस आमचे गेले, आमची जी पोकळी निर्माण जाल्या
ती भरून काडपाक म्हाका खूब वर्सां लागतली. आमी मागता ताका की तेजी आत्म्याक शांती मेळची आनी तेजी कुटुंबाकय ती सगळी बरे भशेन उरलेलें आयुश्य काडचें म्हणून. आयज नारायण मांद्रेकार आमच्या मदीं ना. एक आमकां सगळ्यान व्हडली समाजाक हें दुख्ख म्हणजे अशें समाजान एक पोकळी निर्माण जाली. तेजें कार्य समाजाक खूब म्हणजे सबंद तेणी भंडारी समाजाचो जेन्ना भारतीय तेजो अध्यक्ष जालो त्या वेळार तेणी सबंद 7 तालुक्यान भंडारी समाजाची कार्यकारी कमिटी काडली आनी बरें काम केलें. तशेंच तो एक आतांच हालीं जिल्हा मेंबर म्हणून निवडून येयल्लो. तेजें कार्य हें पळयल्यार आयज अशी अफाट अशी गर्दी जे आयज तेज्या मरणांक जे लोकांची आयज जी उपस्थिती आहा सबंद गोंयभर आयज नारायणाचे जे इतले चाहते येयले आयज. कित्याक आमचो ZP अंजुना ZP नारायण मांद्रेकर such a noble soul आयज आमचे मदें ना. We pray for his soul. We pray that his soul may rest in peace and condolences to his family. ज्या दिसा साकून ताका BJP टिकेट मेळ्ळी एज अ फॉर जिल्ला त्या दिसा अरावंड 20-25 days आय हॅव बीन क्लोजली वर्किंग विथ हिम. इतलो शांत स्वभाव ताजो यू नो. आनी तेजी फॅमिली आख्खे BJP कार्यकर्ता आमचे सपोर्टर्स सगळे आनी तेजे क्लोज सपोर्टरांच्या सगळ्यांच्या आदारान ZP पण निवडून येयलो. बिसायड्स दॅट बिसायड्स बींग व्हेरी नायस मॅन तो भजनी कलाकार आसलो. सगळ्या आमच्या अंजुना कांयसुवा भागान आनी आख्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आख्या गोंयान आपले आख्खे टिमीक घेवन देवळांनी आपले गायन करपाक वयतालो. व्हेरी क्लोज टू गॉड एज वेल एज टू मॅन. वी वील रियली मिस हिम. आ रियली क्लोज फ्रेंड एंड सपोर्टर. मे हिज सोल रेस्ट इन पीस.